Water from the Salaulim Canal keeps flowing near Muslimwara in Kuepem, even though the fields remain uncultivated. Clogged and damaged canal pipes are leaking at the chamber base, showing long-term neglect. Locals and Salaulim Dam sacrificial families warn this mismanagement is leading to massive water wastage and waterlogging. जेन्ना साळावली डॅम जाले तेन्ना ते सायडीर रावपी जे लोक आसात आमी तांकां धरणग्रस्त म्हणटात ते धरणग्रस्तांक वेगवेगळ्या जाग्यांनी शिफ्ट केले आनी आतां कितलींशींच वर्सां जालीं ते आपल्यो मागणी ज्यो आसात ह्यो सरकारा फुडें मांडत आसात की तांकां जमनीचे प्रॉब्लेम आसा उदकाचे प्रॉब्लेम आसा सगळे प्रॉब्लेम आसात ते धरणग्रस्त आसात तेणी सॅक्रिफायस केल्ले आसा ते उदक ना म्हणटा आनी तेंची भाटां सगळीं सुकोन वयता उदकाक लागून पूण आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो मुस्लीम वाडो केपें भागांत आनी हांगा पळय हो कॅनाल आसा आनी कॅनालाक तेकोन हांगा शेतां आसात लोकांची ती शेतां जी आसात हे लोक जे आसात आतां रोयनात सगळीं पाडंग आसात आनी त्या खातीर तांकां उदकाची जी गरज भासता ती गरज भासना सपोज गरज भासता जाल्यार WRD खंय तरी उदक पावोवपाची तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आनी ती करूंकूय बी जाय पूण हांगा पळयात हे वाड्यार शेत रोयना जाल्यार सुद्दां पळयात WRD कशी उदक हे वेस्ट करता. हांव एक धरणग्रस्त आमी साळावलीचे आनी आमगेले धरणग्रस्त आमकां धरण बांदून थंय वाडे आनी वालकिनी शिफ्ट केले आनी आमगेले जे धरणाचें उदक आसा तें हांगा लोकांक शेताक पिवपाक म्हणून यूज केलें तें बरें आसा पूण आतां हें उदक आमी धरणग्रस्त मागता जाल्यार आमकां वाडे आनी वालकिनी धरणग्रस्तां उदक जाय तितली मागल्यार मेळना आनी हांगा पळय WRDचें उदक हें वेस्ट वयता हें सगळें पळय वेस्ट हें उदक हांगा शेत कोण रोयना हें इतली क्वॉन्टिटी ही उदकाची ही वेस्ट जावन वयता हें शेत आतां सकयल शेत आसा पूण तें शेत कोण रोयना जाल्यार उदक शेतां सोडलें कित्याक कांयच यूज ना तेजो तें शेतां वेस्ट उदक हें उदक कोणाक जर पयशांनी विका आनी पयशे करा WRD फायदो जातलो हे WRD लॉस कित्याक करतात तुमी मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालचें सुभाष शिरोडकरान तुगे ऑफिसरांचे स्टाफाचेर लक्ष घालचें की हे अशें करतात आनी हें उदक वेस्ट करतात हांव म्हणटा गोवोरमेंटाक फायदो करा हें उदक विकून पूण अशें वेस्ट करनाकात गरज नासतना सोडला शेत कोण रोयना कोणा खातीर हें उदक कित्याक सोडला शेत रोयना जाल्यार शेत रोयता जाल्यार सोडात रोयना जाल्यार सोडनाका कोणा विकाक. WRDन जाता तितले बेगीन हे शेतकारांक उपयोग जाता काय ना हे पळोवपाची गरज आसा उदक नाजाल्यार हें बंद करपाची गरज आसा जेणे एटलिस्ट जे मुखार शेतकार आसात या जे फाटल्यान जे वाडे साळावली धरणग्रस्त आसात तांकां उपयोगाक पडटलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.